Tourism Minister Rohan Khaunte has announced a one-year extension of Goa's Shack policy, providing continuity and stability for shack operators while supporting the state's tourism industry. The minister also stated that drone surveillance will continue across Goa's beaches to monitor illegal activities and improve enforcement. According to Khaunte, the initiative aims to enhance safety, security, and regularity compliance along the coastal line while ensuring a better experience for visitors and stakeholders in the tourism sector. आज शेक ओनर्स आमचे शेक असोसिएशन आपयल्ले आशिल्ले शेक सिजन सोंपला एंड एज अ स्पेशल केस एवरी इयर इंस्टेड ऑफ मे 31st 10th of June पर्यंत ते मागतात तर 10th of June पर्यंत तांकां सब्जेक्ट टू द वेदर कंडिशन्स तांकां परमिशन दिल्ले येता आसतना डायरेक्टर ऑफ द ओपिनियन दॅट हाव वी गो अबाउट विथ इट 3 वर्सां ऑलरेडी शेक पॉलिसी ह्या वर्सा सोंपता and ताजे खातीर डिसिजन वॉज टू आयदर गो विथ अ न्यू शेक पॉलिसी और एक्सटेंड इट बाय 1 year. The government and the department has taken a decision along with the shack owners to extend the shack policy by 1 more year. 1 वर्ष आणि shack policy on same terms and conditions वाढवूंक लायल्या. Certain implementation of sustainability, how we can replace plastic and ensure that we are able to come with sustainable products on the shacks, giving a very clear message of regenerative tourism. So there was a proposal that all the staff at the shacks, they should have a uniform identity card with QR code. So this year we also from surveillance point of view एक तांचो इश्यू आसा की हॉकर्स टाउट्स कंटिन्युअसली आसात ताज्या खातीर ह्या वर्साक वी हॅव प्रपोज दॅट वी वील कम विथ द ड्रोन मेकॅनिझम बीच विजील ॲप जो आसा त्या बीच विजील ॲपाक वी हॅव ओनली द थिंग्स वेर फोटो काड बाकीचे घाल अपलोड कर आनी पळय. This season we will ensure that drone surveillance is added. So whether it's the beach garbage, whether it is the beach surveillance on touts, whether in terms of the mechanism that needs to be done for a better foolproof movement, जे encroachment आसा, बाकीचे आसा, illegalities असतात, curb करपाक, we will ensure that this mechanism is there, and the drone mechanism which will be implemented from north to south will complement that whole idea of the where proper compliances of things are there as far as the beach is concerned in terms of safety, cleanliness, cleaning of touts and other rest of the things. Tourism Minister, Director, देव बरें करूं म्हणटा की लास्ट जेन्ना पॉलिसीन आमकां सांगलेलें टुरिजम मिनिस्टरान आमी तुमकां एक दिसा लायसन्सां बेगीन दिता आनी डिमार्केशनूय बेगीन करता. फर्स्ट टायम इतल्या वर्सांनी आमी आतां जायतीं वर्सां जालीं शेकांक घालूंक लागल्यात. फर्स्ट टायम डिमार्केशन 22 ऑगस्ट आमकां लायसन्सा पासून मेळूं नासलीं पयलीं पूण डिमार्केशन जालें आनी आमी लास्ट सिजनाक शेकां सगलीं सप्टेंबरांत सगलीं शेकां चडशीं मॅक्झिमम शेकां चालू जालीं आनी ताकाय लागून आमकां की एक फायदो जालो बेगीन शेकां घालून आमचें सगळें सेट जालें स्टाफ येवन सगळें बरें जालें. आतां आयज आमी टुरिजम मिनिस्टर कडेन आनी डायरेक्टर कडेन मिटींग केली की आनीक 1 वर्साक शेकाची पॉलिसी वाडयता तो आमकां वाडोवन ते आनीक वर्सां आमकां दिता. सो ताकाय लागून आमी चड देव बरें करूं म्हणटात. आनी जेन्ना टुरिजम मिनिस्टर रोहन जालो तेन्नासून तो आयज तेणें आमकां एक सारकें व्हडलें आमकां हें केलां म्हणटा तें बाबा तुमी शेकवाले टुरिजम एम्बेसिडर म्हणून तेणें आमकां रेकॉनायज केलें. सो हांव ताका लागून देव बरें करूं म्हणटा कित्याक आमकां पयले शेकवाले म्हणल्यार कोण कॅरूच करनासलो पूण आयज टुरिजम मिनिस्टरान आमकां एक रेकॉनायजेशन दिलें बाबा तुमी आमकां बरें यू आर द बॅकबोन ऑफ टुरिजम इंडस्ट्री इन गोवा म्हणून आमकां बरें हें केलें तेणें एप्रिशिएट केलें. आनी कितेंय प्रॉब्लेम जालें जाल्यार टुरिजम मिनिस्टर फोन मारलो जाल्यार इमिजिएटली तो प्रॉब्लेम ते सॉल्व करता. बट आतां 2-3 इश्यू उरल्यात म्हणजे बीच हॉकर्स ते एक आतां स्ट्रिक्ट एक्शन करता म्हणल्यार कितें बीच ड्रोन सर्वेलन्स घालून एकदम बरें डिसिजन. आनी थोडे आमचे इश्यू आहा आनीक लायक गार्बेज जातलें बरें जातलें पण आतां सगळें 100% जावंक ना पूण आतां जातलें म्हण आमकां खात्री आसा. How was the last year business of the shack? लास्ट बिजनेस इनिशियली न्हू जेन्ना आमी शेकां स्टार्ट केलें बरो जालो मोदें मातसो हें जालो हारलो आनी मागीर बिफोर क्रिसमस न्यू इयर आफ्टर न्यू इयर टील एंड ऑफ फेब्रुवारी सारको बरो बिजनेस जालो. जेन्ना आमी पयलें करताले न्हू तशें करून सारको पीक जालो. मागीर ते वॉर स्टार्ट जालें आनी मातशें आमकां कमी जालें. सो पण आतां कितें जालें मेयान एंडाक पासून आमी आतां एक रिक्वेस्ट केलो इतलो ट्युरिस्ट येयलो एंडाक इवन मेयान पासून ट्युरिस्ट जाय तो आहा. सो आमी रिक्वेस्ट केलें आमकां आनीक एटलिस्ट मिनिमम 7 days वाडय म्हण. ते आतां 7 days काल काबार जाले
जी शेकां उरले न्हू ते कोणें गिराक करपाक जायना तितलो बेस्ट जालो आनी बरें जालें तेमी बरें गिराक केलें म्हाका सांगलें इवन कोलपा पासून सांगलें एक शेक आहलो जाल्यार म्हणटा आपणाक जावपा नासलें वो 2 शेकां आहले की थोडी शेकां काडलीं बट कोलवा जी सगलीं शेकां ते म्हाका हांवें तेका इनपूट घेतलो सगलीं शेकां फूल सो इतले ट्युरिस्ट येयले इंडियन ट्युरिस्टांक लागून तेमी बरें बिझनेस केलें